गोव्यान जी सरकारां जाली तातूंतले बीजेपी सरकारान आतां पर्यंत 200 मिलियन इन्व्हेस्टमेंट हाडले आनी हे कोणा खातीर तर गोंयकारां खातीर न्हय, हे भायल्या लोकां खातीर। आतां तांचे खंय प्रेडिक्शन आसा, जे कोण फायनान्शियल एनालिस्ट आसा तांचे खंय प्रेडिक्शन आसा, जर हे बीजेपीचे सरकार अशेंच जर गोंयान आनी नॅशनल लेवलार जर उरले जाल्यार इन्व्हेस्टमेंट इन गोवा विल बी 37 बिलियन। कितले? 37 बिलियन। लक्षांत दवरा, हांचो दोळो फक्त आमच्या जमनीचेर आसा आनी हाका खत पाणी घालणारे कोण जाल्यार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आणि विश्वजीत राणे। आणि तांकां नॅशनल लेवलार सपोर्ट कोणाचो जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचे सरकार, नरेंद्र मोदी आणि तो अमित शाह। आमकां गरज आसा की ही सरकारां उकडून उडोवपाची गरज आसा आणि हे दोग जाण चोर मुद्दम पळया, राजेश नायक कोणाचे पिल्लू? विश्वजीत राण्याचे। तशेंच PWD, तसोच PWD प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर ताकाय तसोच सीएमान दवरला। कित्याक? दे आर दी एजंट जे तांकां जोडून दितले आनी आमचे पाड घालतले। आमकां घरा धाडपाची गरज आसा आनी घरा जर धाडटलो जाल्यार लक्षांत दवरा, पयलीं तुमच्यो जमिनी प्रोटेक्ट करा आनी मागीर गोंय ऑटोमॅटीक प्रोटेक्ट जावन उरतलें।